महिमा ताची करतांकां विस्मीत प्रतिदिन वाचता ताची बळवंताय करतां पापणता ताची बळवंताय ताच्या नवे एकितामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका कटिनामी असियामी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या नव्यानाच्या दिसाक आमच्या कुटुंबा पासत प्रत्येक तरान मागोंक उडास दवरया. कुटुंबा जिवितांत सोम्यतेय खरो विश्वास आनी एकामेकाचो मोग आनी मैपास, वडिलांतय मान आनी गौरव आनी ल्हानांतय समजणी आनी एकामेकाक वळखून ह्या मेरेफात एक ल्हान पवित्र सभा आमच्या कुटुंबांनी रुपीत जावच्या पासत आयच्या ह्या नव्यानाच्या संदर्भार आमी मागया. आज पवित्र सभा भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन कॉल्बे हाचें स्मरण चलयता. नाटसी दोगदोणेच्या त्या संदर्भार हेरांचो जीव वाचोवच्याक आपलो जीव दिल्लो याजकतो आनी ह्या ताच्या याजकपणा मरिफात आनी माटतीरपणा मरिफात आमकां आमच्या क्रिस्ती भावार्थांत आमी खंयच्या रितीन देवाक मानवो जाय, खंयच्या रितीन एक हेरांच्या गरजांक पावो जाय तें आमकां शिकयता. आमचे थंय असलो खरो मोग मैपास आनी हेरांच्या बरेपणा खातीर हुस्को रुपीत जावंक आमी प्रयत्न करया. फवत प्रिय बलिदान आमी भेटोवच्या पासत आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पौड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांगपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी बहुदयाळ देवा, भाग्यवंत मॅक्सिमिलियन कॉल्बे तुज्या रक्षशाक आपल्या कश्टां वळवळ्यांचेर जैत करूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताचो दीस संभ्रमतना हो उपकार आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. आमी दुस्मानांच्या पासांचेर आनी ताळण्यांचेर मरा पर्यंत जैत्यवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक.
एसेकियल प्रभदेच्या पुस्तकांतले वाचा सर्वेस्वाचे उतर म्हाका पावले मनशा पुता जेरुसलेमाक ताच्यो कंटाळयेच्यो करण्यो कळीत कर आनी सांग सर्वस्व देव जेरुसलेमाक अशें म्हणटा तुजो आराम आनी तुजो जल्म कानान घराच्या देशांत जालो तुजो बापूय आमोरीत तुजी आवय हितीत तुज्या जल्मा विशीं सांगचें तर तूं जल्मलें त्या दिसा तुजे बमलेची नळ कोणेंच कातरूंक ना तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना तुज्या आंगाक मीठ घसरूंक ना फळयांनी तुका गुटलोवंक ना हाचे पैकी एक वस्त पर्यंत तुजे पासत करूंक कोणेंच तुजेर कळवळेन दिश्ट घालूंक ना कोणेंच तुका दया दाखोवंक ना तुज्या जल्माच्या दिसा एक कंटाळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयलें हांव तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी तुज्याच रक्तान लळोवन आसलेल्या तुका हांवें पळयलें तूं रक्तांत पडून आसलें तेन्ना हांवें तुका म्हळें जिये आनी शेतांतल्या एका झाडा भाशेन हांवें तुका वाडोवंक दिलें तूं वाडलें व्हड जालें तरणाटे प्रायेक पावलें तुका ताना फुटलीं तुजे केस वाडले तरी तूं विंगें आनी उक्तें आसलें हांव परतून तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजेर नादर घाली तुवें मोगार पडचो वेळ आयलो हांवें म्हज्या शेल्याची देग तुजेर पांगरली आनी तुजें विंगेपण दांपलें हांवें शपथ घेवन तुका भास दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो उलयता तो सर्वस्व देव आनी तूं म्हजें जालें उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयलें तुजे वयलें रगत धुवन काडलें आनी तुका तेलान माखलें हांवें तुका जरीची मस्तयकी नसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक सामण्यांच्यो वाणो घाल्यो नाजूक सनाची फिंत तुज्या माथ्याक बांदलें आनी एक रश्मी शेलो दिलो हांवें तुका बंगारान शिंगारान नचयलें तुज्या हाताक हांवें कांगणां घालीं तुज्या गळ्याक सरपळी बांदली तुज्या नाकाक मोदी घाली तुज्या कानांचेर हलक्यो उमकळयल्यो आनी तुज्या माथ्याक एक सुंदर मुकुट दवरलो अशें तूं भांगारान आनी रुप्यान अलंकृत जालें नाजूक सनाची रस्माची आनी जरीची वस्त्रां तूं घालतलें उत्तम पीठ मोव आनी तेल तुजें कान जावन आसलीं भोव सुंदर तूं जालें एके राणये सारकें तूं जालें तुजे सबायेक लागून राष्ट्र मदें तुजी कीर्त गाजली कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवा वरवीं तें परिपूर्ण जालें उलयता तो सर्वेस्पर पूण तूं तुजेच सबायेक पिसवलें तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्य तूं जालें हर एक वटसुर्या कडेन तुवें वैभिचार केलोय आनी तुजेंच तूं जालें तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सस्ती करार स्थापीत करतलो तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलो तेन्ना तूं ह्या सगळ्यांचो उडास करतलें आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय उलयता तो सर्वस्व देव देवाचें उतर हें श्लोक तुजो राग निवलो सर्वेस्परा आनी आतां तूं म्हाका बुजवून दिताय आपले देवस मुसो थारो ताका सर पातयेन
म्हाका भिरांत ना कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ तस म्हज्या किर्तनाचें मूळ वय तस म्हजो सडवंदार श्लोक सडबंदाचे सरींतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा सर्वेस्परा गितां गाया ताचें नांव हडसिया सक्कड पळसांक ताचें विस्मितां कळीत करा ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा श्लोक सर्वेस्परा गितां गाया कित्याक ताणें केल्यात महात कार्यां शेकन शेक पृथ्वीचेर ती कळीत करा घसया सियोनाच्या निवासांनो आनंदाचे उल्हास सोडा कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरोच सुवरतो श्लोक सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय देवाचें उतर मानून घेया मनशाचें उतर तें न्हय बघार देवाचें उतर तें सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तोवळ थोडे फारिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी जेजून तांकां जबाब दिली अरंबारच रसनारान तांकां दाटलो आनी बायल करून रसली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्ही आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एक पडटलो ती दोगांय एक जीव जातली देखून ह्या फुडें ती दोगांय बगार एकच त्या पासत देवान जोडी केला आनी ते मनीस मोडिना जावं ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार एक दांतल्यान वेगळाजाराची चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हण मैजेन कायद्यानिशी परवानगी दिल्ली कित्याक जेजून तांकां जबाब दिली वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मैजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली पूण अरंबतावन अशें नातल्लें हांव तुमकां सांगतां जो कोण व्यभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता ताका शीस म्हणाले दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजर जायनातलेंच बरें ताणें ताका जबाब दिवन म्हळें हें उतर सक्कडी मानून घेशेनात जांकां तें देणें मेळना ते मात्र तें घेतीत आसात थोडे इश्टे जल्मतावनच अशे आनी थोड्यांक मनशांनी इश्टे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गींच्या राज्या पासत आपणाकच इश्टे करून घेतल्यात जो कोण हें उतर मानून घेवंक शकता तो तें घेवं देवाचें उतर हें
म्हज्या भाव पिडीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदार त्या बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. सरस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटलेली ही देणी पवित्र कर. मॅक्सिमिलियन तुज्या भक्ताचें काळीचें तुज्या मोगान इतलें लासतलें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं अत्रे करून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. सरस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सरस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्ये वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मॅक्सिमिलियन तुज्या रक्षाक्षान जेजूच्या मेटांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे अस्कतकायेंत क्रिस्त आमच्या सुम्ये वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र आमचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. कोण सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. कोण सर्गी तुका जय जय. कोण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावरताचो घट परगट तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनः जीवन पण आमी परगटा. तुझ्या येण्यात सुम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगा सवतेला मांस मेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, जेराल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुक्कमळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवन जुजे तिचो पती, भगवन दमदुतां आनी सर्वकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडुनरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आंकांतांतली वाटाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या मोगाळ बापा, मॅक्सिमिलियन तुझ्या भाग्यवंत रक्षाक तुवें तुजे सेवेंत विश्वासी आनी कश्टा मरणान जैते वोंद केलोय. आमी सेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैते वोंद कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. San Pius porta Nivar Bokta, San Pius Bokta, Patronam Cha, Ergam Pateta, Eritisa, Sesai Tuji Labai, Sedas Boga Vagai, Krista Meta Sele, Sergi Sukata होय. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आमच्या समी जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रमाणे सादी खालती आनी दुबळी जिणींची येयल्ल्या भाग्यवान पियूस दाव्याक तुवें आमचो शारोती करून दिल्ले पासत आमी तुका अर्गां दिता. बापा, आमचो शारोती भाग्यवान पियूस दाव्याची नांवी आमी मागले उपकार तुवें आमकां दिल्ले खातीर आमी तुजो उपकार पावडटा. आमच्या शारोती सांताचे ससायेकाल सर तरच्या पिडेशिडेंतले आनी कश्टां अनवरांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. दुस्मानांच्या सर पासांचेर जैते वोन जावन आमी निरंतर संतोश भोगिसो कर. क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आमच्या येरसर ते सावां समे आज प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबां खातीर मागया. कुटुंबाचो एकवट, कुटुंबांतलो मोगमय पास ह्या वरवींच आमकां देवाच्या मोगाची वळख जावची आनी देखून आमची कुटुंबां देवभिरांतीची, एकामेका मोगा मैपासाची आनी एकामेका मानान विश्वासान वळखूंची तसली जावचे पसत आयच्या दिसा आमी मागया. प्रत्येक तरान ज्या कुटुंबान सर सांदे सांगातानांत परगांवांत दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर वावुरतात आनी असल्या संदर्भार ह्या कुटुंबान तो मोगमय पास राखून व्हरूंक जायती मेहनत घेवची पडटा, जायती सोंसणीकाय गरज आसा. ज्या कुटुंबांनी विविध कारणांक लागून मनाभेद उपजाल्ल्या त्या संदर्भार खंयच्याच कारणा खातीर कुटुंबाक हांसळनाशें ज्या सुमयेच्या आदेशाखाल जी कुटुंबां अस्तित्वाक आयल्यांत तो शेवट, तो मोग मैपास सदांच राखून व्हरूंक एकामेकाक खऱ्या मोगान आनी एकामेकाच्या गरजांक फोव तसलो हुस्को दाखोवचे तसली कुटुंबां आमची जायचे पसत आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. हे अनंतबरीत भाग्यवान पियुसा आमच्या मोगाळ शारोती भक्ता
क्रिस्ताक तूं खरेपणी वळखालय आनी सर संपूर्ण ताचो पाटलाव करच्या व्हडा आशेन बरोवन तांचे खातीर जगपाचो सांडलोय. संवसारी वस्तू ताका वर्तें लब्ध नासता उदार मनान आनी सुडसुडायेन आमी सर्गींची नीज आनी सासणीक दिरवी जोडूंक तूं आमकां कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ये अनंतभरीत पागेवोन पियुसा सगळ्या तुज्या समर्पीत चिणयेन सर्गींचे जाणवायेन आनी गवळीक तैरान बरोवन हत्प्यांचे बाचवे पसत परत्या उर्बेन तूं वावुरलोय. क्रिस्ताच्या कश्टांचें कारण जाल्ल्या आमच्या पातकां पसत आमी रडोंक आनी जिणी बदलून सासणाच्या सुखा खातीर जिवंक तूं आमकां दया कर, कृपा जोडून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हे अनंतभरीत भाग्यवान पियुसा सर्व प्रास चड तुवें क्रिस्ताचो मोग केलोय. ताचे खातीर कस आसून ताचे बरेच तूं जालोय. आमचेर आयिल्ले कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टांचो वांटो म्हूण लेखून आमी ते सोसूंक आनी आमकांच विसर क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हेरांच्या गरजा संकश्टांक पावोवंक अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर. खरी क्रिस्तांव जिणी जिवन सर्गींचें सूख जोडची कृपा तूं आमकां जोड दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजूस. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान पियुसा आमा पासून विनंती कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवान पियुसान कांयच भियेन नासतना आपलो भावार्थ परगट उसारलो. तेच परी आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उर्बेन पेटय. तुज्या पुताच्या कश्टांचो उपकार आमच्या काळजांनी खंचय. भाग्यवान पियुसाच्या पुण्यांनी प्रार्थना मरिफात आमची जिणी फळादीक तरान जिवंक आनी तुका मानवून चलोवंक आमकां कृपा आनी बरें मन लाभय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.